नमस्कार. मजे घर या योजनेच्या शुभारंभ कार्यक्रमात प्रियोळ मतदारसंघात आज प्रियोळ मतदारसंघाचे आमदार माजी मंत्री बाब गोविंद गावडे, आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य बाब रमेश, ॲडिशनल कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे सरपंच, समोर आशिल्ले आमचे माजी सभापती बाब विश्वास सतरकर आणि म्हज्या प्रियोळ मतदारसंघातल्या म्हज्या मोगाळ भयणीनो आनी भावानो, आमी जेन्ना म्हणटा म्हजें घर तेन्ना म्हजें घर कायदेशीर आसा हें जर हांवें कोणाक विचारलें जाल्यार तुमचे कडेन कागदां कितें आहा? कोणी सांगतलो म्हाजे कडेन हावस टॅक्स रिसिप्ट आहा म्हणून. बरोबर काय न्ही? आमी पंचायतीक हावस टॅक्स भरता ती रिसिप्ट आसा. आनीक कितें आसा काय म्हणून मातसो फुडें गेल्या उपरांत तो सांगता 1/14च्या उतार्याचेर थोडे जाण सांगतात आमचें हावस ओन बाय म्हज्या आज्याचें नांव आहा म्हणटा तो. म्हाज्या आज्याचें नांव आसलें XYZ कोणाचें म्हणजे कोण विश्वास नायक आनी कितें हें आज्याचें नांव आसतलें. तेज्या व्यतिरिक्त जर विचारलें आसत जाल्यार कोणाच कडेन कांयच डॉक्युमेंट ना. हेच 2 डॉक्युमेंट आनी हेज्या व्यतिरिक्त कांयच नासतना आमी इतकीं वर्सां जाल्यार रावता. आतां प्रॉब्लेम केन्ना जालो? प्रॉब्लेम जेन्ना जालो लोक एकामेकाचेर केसी घालपाक लागले. प्रॉब्लेम शेजारी शेजाऱ्याचेर केस घालपाक लागलो, भाव भावाचेर घालपाक लागलो, घरचेच कोण तरी घालपाक लागलो. आनी जेन्ना कोर्ट ऑर्डरी पास करपाक लागलो आनी जेन्ना घर डेमोलिश करचें पडपाक लागलें तेन्ना आमचो डेप्युटी कलेक्टर थंयसर वयचो पडलो ताका. डेप्युटी कलेक्टर गेलो, मामलेदार गेलो आनी 10-12 पुलीस गेले आनी घर मोडपाक ते JCB येयले काय ना. गाळी कोणाक गाळी रे? सरकाराक. म्हणजे कोणाक? म्हाका, आमदाराक. बरोबर काय न्ही? घर आमी मोडूंक लायला, आमी कोर्टात केस घातल्या. अरे घर तुजी केस घातल्या तुज्याच शेजाऱ्यान, तुजी केस घातल्या तुज्याच भावान, केस घातल्या तुज्याच कुमुदादीन आनी कोणी तरी. आमी घालूंक ना. आमकां कोणाचें घर मोडपाचें ना. आमकां सगळ्या जाणांची घरां वाटोवपाची आसा नाजाल्यार बांदपाची आसा. म्हणून हें म्हजें घर ही स्कीम आसा. आनी तेकाच लागून म्हजें घर ही स्कीम सांगपा खातीर आतां गोविंदान जशें म्हटलें सकाळच्यान हो 3रो मतदारसंघ. फोंड्यान सुरवात केली, मडकयन मिटींग जाली आनी हांगा हांव मुद्दामून स्वताहून म्हजें घर हें सांगपाक कित्याक वता? हो विशय म्हाज्याय काळजांतलो आहा, म्हाकाय लागता. फाटलें एक जेन्ना परवरी घर मोडपाक लागलें पळय न्ही आनी तेणी ज्यो गाळी झोपा लागले म्हज्या भयणीन म्हाका फोन केलो कुंकळ्ळेंतल्यान, बाबा कितें जालां काय म्हणून. ती इतकी तुका कित्याक गाळी चलता काय म्हणून. तूं तेजें घर. हांव कित्याक मोडटलो घर तिजें? हांवें घर मोडूंक ना म्हटलें. म्हाका घर मोडपाचें ना. आनी त्या खातीर घरां वांटोवची कशी हाजो कायदो म्हणजे खूब फावटी आमी प्रत्येक गोविंदान बरोबर सांगलें फाटलें वर्स 1.5 वर्सभर आमी हेजेर विचार करीत आशिल्ले. आनी सगळ्या लोकांची जी घरां मोडपाक येता हाजी जर आमी आतां वांटोवंक शकले ना. प्रत्येकाक दिसता जो आमदार आहा, जो मंत्री आहा तो जबाबदार आसा. तेणी कशें तरी वांटूंक जाय. म्हणून म्हजें घर ही स्कीम आमी हाडली. हेका विरोध कोणी केलो? कोणी केलो विरोध? कोणी केलो रे? कोण विरोधक? ते काँग्रेसवाले. आनी कोण? RG. आनी कोण? गोवा फॉरवर्ड. आनी कोण? आम आदमी. हे 4य मनशांनी पळयलें तुमी विधानसभेत. पळयला काय ना? कशे विरोध कित्याक विरोध करताले रे? अरे हांवें सांगलें ताका डिस्कस करात. तुमचो प्रॉब्लेम कितें आसा जाल्यार सांगात. रातचे 11 वरांचेर सांगलें डिस्कस करुया. आनीक 2 वरां बसपाची आमची तयारी आहा, पण उलोवया. अरे उलोवन प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. तुमी विरोध तांच्यांनी बिलां पिनली, ती उडयली, सभापतीचेर धांवन गेले, वेलान गेले, नाच म्हणपाक लागले, आमकां करपाचेंच ना म्हणले, बिलूच पास करूं नाका. अरे कित्याक? आयज जर सामान्य मनशाचें घर जर आयज रेग्युलर जाता, अरे सामान्य मनशाचें घर जर कायदेशीर जाता आसत जाल्यार तें घर कायदेशीर करपाक म्हजें सरकार धडपडटा, हांव धडपडटा, म्हजें रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट धडपडटा. फाटल्या 6 म्हयन्याच्या भितर खंयसर एडवोकेटाची टीम बसयली, बाकीच्या सगळ्या जाणांक घेवन बसले आनी घरां कायदेशीर करपाचें आमी ठरयलें. आनी ती घरां कायदेशीर जाता आसतना ताका जेन्ना आमी कायदो करपाचो ठरयलो, हो कायदो जेन्ना करपाचो ठरयलो पळय न्ही तेन्ना हेंच्यांनी विधानसभेन म्हणजे पिदून उडोवपाचो सुद्दां प्रयत्न केलो. तुमी पळयला आसतलें. तो आनी कोण तरी अशे हात वयर करून जाता तेणी पिदून सुद्दां उडयले. ही वृत्ती हांवें कित्याक सांगता? हें याद उरपाक जाय. आनी तेच
फॉर्म डिस्ट्रीब्यूट करपा खातीर आमकां म्हजें घर ही स्कीम आमी पास केली. ते विधानसभेंतल्यान भायर गेले 11 आनी भायर वचून न्ही तो विधानसभेच्या भायर खांबो आसता पळय न्ही थंय बसले आनी थंय गाळी खावपाक लागले. कोणाक गाळी खावपाक लागले? म्हाका. म्हणजे घरा मोडल्यारूय म्हाकाच गाळी आनी कायदो करताय जाल्यार म्हाकाच गाळी, दुशी वटेंतल्यान गाळी. हांवें म्हणलें ठीक आसा, कांय हरकत ना, बट सामान्य गोंयकाराचें जर घर रेग्युलर जाता आसत तेंच्यो गाळी परवडल्यो, पण सामान्य गोंयकाराचें घर रेग्युलरायज जावपाक जाय. हे कितें म्हणपालें, ती गोंयकाराची घरां तूं करिना, भायल्यांची करता. अरे आतां हांव सगळ्याक जेन्ना जेन्ना फॉर्म वाडटा, फॉर्म घेवपाक कोण येता? कोण तरी गावडे येता, नायक येता, पियोळकार येता, फातर्फेकार येता, फ्रेंडांडीस येता, गाब्रियाल येता. हे कोण रे? हे सगळे गोंयकार, आमचे लोक जे पारंपारीक रित्या हांगा रावता. आसतले कोण तरी, हांव ना म्हणना, हांव 100% एखादो 5% लोक कोण तरी आसतलो. 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं ह्या गोंयांत 15 वर्सां पयलीं येवन रावल्ल्याचो दाखलो लागतलो. कोणाचो तरी बापूय येयला, कोणी तरी घर बांदलां. अरे बांदलां आसतलें तेन्ना कित्याक हाडूंक ना? कोमुदातीच्या जागेन बांदलां आसतलें तेन्ना खंय तरी रेव्हेन्यू लँडान बांदलां आसतलें. सरकार कोणाचें आसलें? हाडूंक जाय आशिल्लें तेन्ना, बांदूंक दिवंक जायनासलें. अरे मनीस जल्माक येता आसतना कांयच घेवन येयना आनी मनीस वयता आसतना कांयच घेवन वचना. मनीस पुराय आयुश्यान फक्त एकूच घर बांदता आनी घर बांदता आसतना आपल्यो वस्ती घाणाक दवरता. घर बांदता आसतना आपल्याक कोपरेचे पयशे काडटा. घर बांदता आसतना तो इल्लें इल्लें बांदता. जायना सामान्य मनशाच्यान 8-10 लाख रुपया 12 लाख रुपयाचें जर घर बारीक बांदपाचें जालें, अर्दे पयलीं बांदता, अर्दे मागीर बांदता. आनी तेका जेन्ना पंचायतीची नोटीस वयता, तेका जेन्ना कोर्टाची नोटीस वयता घर मोड म्हणून, तेका कितें जावंक फावा? थोड्यांचो प्रेशर वाडटा, थोड्यांक एटॅक येयले, थोड्यांक डायबिटीज जाली. कित्या खातीर? अरे बांदलेलें घर जर आतां मोडचें पडलें जाल्यार फुडें कितें करतलो? आनी घर तर एकदांच बांदूंक मेळटा आनी रीण काडलेलें अजून पावूंक ना आनी हो तर घर मोड म्हणटा. ही परिस्थिती सध्या जाल्ली. ह्या घरांक कायदेशीर करपा खातीर आमच्या सरकारान म्हजें घर ही योजना हाडली. म्हजें घर ही योजना सांगता आसतना हांव मुद्दामून हितून 5 तरेचे वेगवेगळ्या लोकांक हाचो बेनिफीट जाता. मागीर तुमी ठरोवपाचो आपूण खंयच्या कॅटेगरीत पडटा तो. कोण गोंया भायले हांगासर येवन रावल्या आनी तांकां बेनिफीट दिवपाचो आमचो उद्देश ना. हे आतां परत परत जे सांगता पळय न्ही, म्हजें तर म्हणणें की मूळ गोंयकार आमचे जे हांगासर रावल्या तांच्याच खातीर आमी म्हाजी घर ही योजना हाडल्या. कडे आत्तां म्हणजे इतकेच लोक भायर आसा, हांव पळयतालो येता आसतना. तुमी व्हडा संख्येन आयज हांगासर आयल्या. फॉर्म कदाचित आयज थोड्या जाणांकूय मेळटले, बट इन फ्युचर तुमचो आमदार बाब गोविंद हाचे ऑफिस, आमचे डेप्युटी कलेक्टर, सरपंच, सगळ्या जाणांच्या पंचायतीन ठरोवन आमी प्रोग्राम लायतले. आमदार तुमचे ठरोवन म्हणटा तशें प्रत्येक पंचायतीन केन्ना लावपाचो, तेज्या सरपंचाक, पंचाक, तलाट्याक घेवन सगळे फॉर्म, ह्या वेगवेगळ्या तरेचे फॉर्म, एफिडेवीट, हे सगळे म्हणजे ताका ठरोवन लायतले आमी. आनी फुडल्या 6 म्हयन्या भितर हे फॉर्म भरपाक जाय. ती आत्तां गडबड करूं नाका. म्हाका आतां जर मेळो जाल्यार मागीर मेळचोच ना म्हणून. सगळ्यांक मेळटलें. आमकां 100% लोकांची घरां कायदेशीर करपाची आसा म्हणून आमी हांगासर आसा. करपाक जाय काय नाका? करूंक जाय जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की, भारत माता की. ती घरां कायदेशीर करपा खातीर आमी म्हजें घर ही योजना हाडल्या. अरे 1972च्या पयलींची घरां, म्हाजो जन्मय जावंक नासलो. सर्वे एकदाच जालो. केन्ना जालो? 1972. आनी सर्वे जाल्या उपरांत कोणाचें खंय घर लागलां तें प्लॅनार मार्क जालें आनी 1/14च्या उताराचेर हावज ओन बाय म्हणून तें बरयलें. जाणटेल्यांक खबर आसतालें. तेन्ना उलोवंक गेले, हें कोणाचें घर रे? तूं तो आज्याचें नांव सांगतालो, तेजें नांव बरयलें थंयसर. मागीर तें जागो कोणाचो आसूं आसलो, हावज ओन बाय, सकयल तेजें नांव बरयलें आनी त्या प्लॅनार मार्क केलें. ते म्हणटा अजुनूय जर कोण सांगत जाल्यार 1/14च्या उताराचेर आमचें नांव आहा म्हणटा, हावज ओन बाय म्हणून. तेजें नांव बरयलें. म्हणून 1972 पयलींची घरां पोर्तुगीज टायमारूय आसली ती. आनी तेज्या उपरांत स्वतंत्र जालें, तेज्या उपरांत सर्वे जालो. निदान त्या घरांक तरी कायदेशीर स्वरूप दिवपाक जाय आसलें म्हणून आमच्या सरकारान सगळ्यात पयलीं 1972च्या पयलींची म्हणजे प्लॅनाचेर आसलेलें घर हेका कायदेशीर सर्टिफिकेट दिवपाची ठरयल्या. तुमी 2 फॉर्म भरचे पडटले. एक फॉर्म जो डेप्युटी कलेक्टरा कडेन भरून दिवपाचो, तेका फक्त तुमचे हावस टॅक्स रिसिप्ट, 1/14चो उतारो आनी तुमचो प्लॅन जो मेजर घर सर्वे प्लॅनाचेर आसा तो. हे 3 डॉक्युमेंट दिवन 1000 रुपया भरल्या उपरांत तुमकां डेप्युटी कलेक्टर डायरेक्टली तुमकां सनद सर्टिफिकेट इश्यू करतले. ऑल्दो
तुमच्या आज्याचें नांव जरी त्या हाऊस ओन बाय एक 14च्या उतारात असलें जाल्यार सुद्दां सनद सर्टिफिकेट तुमी जो एप्लाय करता ताज्या नांवान सनद सर्टिफिकेट तुमकां इश्यू करतले. ती घेवन तुमकां दुसरो फॉर्म पंचायतीन भरून दिवपाक जाय. पंचायतीन भरून दिल्या उपरांत ती सनद सर्टिफिकेट हाऊस टॅक्स आनी लायट किंवा उदक बील हें दिल्या उपरांत पंचायत थंय तुमकां डायरेक्टली बरोवन दितले ह्या सर्वे नंबरात असलेलें घर आनी ह्या प्लॅनाचेर लागलेलें घर हें कायदेशीर घर आसा. ही पंचायतींतल्यान सर्टिफिकेट तुमकां 1000 रुपया भरल्या उपरांत डायरेक्टली 1972 पयलींची सगळीं घरां ही 100% कायदेशीर जातली. ते करपा खातीर म्हजें घर ही योजना आसा. त्या खातीर निदान म्हणजे लोकांक पयलींची सगळीं घरां ही कायदेशीर घरां जावची हाज्या खातीर ही सरकारान आमी योजना घेवन येयल्या. हेंच करता आसतना आमी बरेचशे फावटी आमी आनी एक 2-3 गजाली भितर केल्या. एक, आमी घर रिपेर करून काडलें काय ना. ओके, आपलोच कोण तरी भाव ताका ऑब्जेक्शन दिता काय ना. बंद कर म्हणटा तो. पंचायतीन एप्लिकेशन दिलें काय पंचायतीच्या सेक्रेटरीकूय येना, तो काडली ताका नोटीस बंद. एक भिंत उडयल्या दुसरी भिंत तशीच आहा आनी तो स्टॉप ऑर्डर काडली काय मेकळी. ओके, मागीर परत ते घेवन आमदारा कडेन येता. तो म्हणटा तेणी ताका स्टॉप ऑर्डर दिला आनी हांवूय काय करता. आमदारान जर सेक्रेटरीक फोन केलो तो म्हणटा हांव कितें करूं, ताज्याच भावान स्टॉप ताका बंद कर म्हटलां. हें जावचें न्ही. पूण ह्यान फुडें घर कोणाय ज्या रावत्या घराची जर हाऊस रिपेर करपाक जाय तुमकां हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट जो फॉर्म पंचायतीनूच मेळटलो तो भरपाचो. ताका एक एस्टिमेट कितले तुमी खर्च पयशे करतले, कितले 50,000 रुपया करतले तो एस्टिमेट आनी एक इंजिनियराची सर्टिफिकेट, तीनूच डॉक्युमेंट लावपाचे. भाटकाराची NOC लावपाची गरज ना. परत एकदा सांगता, तुमकां 3 दिसाच्या भितर हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट मेळटली. कितल्या दिसांनी? 3 दिसांनी. सेक्रेटरी सरपंचांनी किंवा पंचान सुद्दां जर म्हटलें न्ही मातसो हांव मिटिंगेक घालया म्हणून, जाल्यार ना. त्या खातीर हांगासर कोणाचेरूच डिपेंड ना. फक्त सेक्रेटरी डायरेक्ट 3 दिसाच्या भितर दितलो. जायी काय नाका? सगळ्या जाणांक जायी. नाजाल्यार हांगासर एक फावटी सेक्रेटरी आडयता म्हणटाले, नाजाल्यार पंच आडयता म्हणटाले. पण एनी हाव आमकां कोणाचेंच घर हें हाऊस रिपेर करण्या पासून आडोवपाक जायना. म्हणून ज्या रावते घरात ताका रिपेर करपाची सर्टिफिकेट विदीन 3 days मेळटली. तर जुनें घर जर आसत आमचें जाल्यार आमच्या कंबायन फॅमिलीचें घर आसता. दोग जाण भाव रावता. हय काय ना? त्या घरान झगडी जाता काय ना? जायना? जाता. कित्या खातीर जाता सांग? कित्या खातीर जाता रे? लायटी खातीर जाता. हांव बील फारीक करूं काय तूं बील फारीक करूं? बरोबर काय न्ही? 6 म्हयने हांवें केले, आतां 6 म्हयने तुवें करपाचें. तो 6 म्हयने करीत ना, लायट कट जाता. मागीर बील घेवन कोणा कडेन येता? आमदारा कडेन येता. आतां तूं तरी कर म्हणून. कारण तेणी करूंकूच ना म्हणटा. न्हू आसा, ऑफकोर्स आसा. हांव पळयतां हें पुराय गोंयभर आसा. त्या खातीर आमकां ही बायफर्केशन सर्टिफिकेट दिवपाक जाय. सगळी कडेन जाता, सगळ्या गांवांनी जाता. लायटी खातीर जाता, उदका खातीर जाता, टॉयलेटी खातीर सुद्दां जाता. टॉयलेट बांदल्या सरकारान, मागीर ते म्हणटा म्हाजी. बरोबर काय न्ही? त्या खातीर आमी निव्वळ थरयलां दोगांय भावांनी सेम फॉर्म भरून पंचायतीन दिवपाचो. विदीन 7 days तुमकां बायफर्केशन सर्टिफिकेट मेळटली. 7 दिसाच्या भितर. हांगासर खंयसरूच पंचायत बॉडीच्या मिटिंगेची गरज ना. सेक्रेटरी दोगांय कडल्यान बरोवन घेतलो. तेंच्यांनीच आपले डिवायड केल्ले आसतले. 3 रूम तुका, 4 रूम म्हाका, कितें तें तेंच्यांनी ठरोवन घेवनी. आनी तेज्याच बरोबर लायटीची आनी उदकाची डायरेक्टली NOC ताका ना, तेकाय दितलो लायट आनी उदकाची NOC. तूं वेगळी घे म्हणजे तुजें तूं लायट बील फारीक कर, तुजें तूं उदकाचें बील फारीक कर. आनी टॉयलेट एकट्याक उरलो जाल्यार दुसऱ्या टॉयलेटी खातीरूय NOC दिता आमी. जेणे करून सरकारूच ताका टॉयलेटूय दुसरी जी आहा पळय न्ही ती बांदूनय दिवपाक तयार आसा. आसा काय ना? जाय न्ही? इतक्याचेर ना. अटल आश्राचे पयशे फाटल्या दिसांनी मेळ्ळे काय ना? 75,000 मेळ्ळ्या उपरांत बऱ्याच जाणांनी ऑब्जेक्शन दिलें. कितें म्हणून? त्या घराचेर म्हाजोय रायट आहा म्हणून, उरलेले पयशे म्हाका जाय म्हणून. हांव खोटें सांगना, हें खरी गजाल आसा. सगळी कडेन आसा हें. त्या खातीर अटल आश्राचे पयशे सुद्दां आमी A आनी B केल्या उपरांत दोगांयनी वेगवेगळे फॉर्म भरल्यार जाता. दोगांयकूय इन फ्युचर आमी पयशे दिवपाची आमची तयारी आसा. ती 7 दिसाच्या भितर बायफर्केशन सर्टिफिकेट पंचायतीच्या मिटिंगेच्या शिवाय आमी दिवपाची ठरयल्या. हाऊस रिपेर NOC आसतली किंवा बायफर्केशन आसतली, जेणे करून घरांत झगडी जावची न्ही, गांवांनी झगड्यो जावच्यो न्ही. हो आमचो मूळ उद्देश आसा. म्हणजे म्हजें घर
ही स्कीम करता आसतना बारीक सारीक विचार बारीक लोकांचो आमी सातत्यात केला. आमी जेन्ना 1972च्या सांगता ताच्या खातीर हांव मुद्दामून वयता आसतना सांगता, पयलीं सुरवात करता आसतनाय परत सांगता, भाटकाराच्या जागेत असलेलें घर सुद्दां 1972च्या पयलींचें घर हे कायदेशीर घर जातलें. लक्षात घेयात. हे घर मुनकारियल ऑर्डर पास करूंक ना सुद्दां जाल्यार तें घर कायदेशीर जातलें. कितले जाणांची घरां भाटकाराच्या जागेन आहा? सगळीं भाटकाराच्या घरान आहा. फाटल्यान उलो करूंक हात वयर करूंक मेळना. ओके. आनी कोमुदादीच्या जागेर कितले जाणांची आहा? कोमुदादीचे बरेच आसा. ओके. आनी 20 पॉयंटान कितले जाण आसा? 20 पॉयंटान आहा तो. ओके. गव्हर्मेंटाच्या जागेर कितले जाण आसात? 4-5 आसा. एनीहाव. ओके. हांव ह्या सगळ्या घराक तुमी खंयचो फॉर्म भरपाचो, कितें भरपाचो तें सांगता. ओके. 2 गजाली म्हत्वाच्यो आसा. 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची रेजिडंट सर्टिफिकेट काडपाक जाय. ताचो फॉर्मेट आमदार आनी ऑफिसूय आमचे तुमकां शेअर करतले. तो एप्लाय कसो करपाचो, ताका 2 कडल्यान घेवची पडली जाल्यार 2 कडल्यान कशी ती कॉमन काडून दवरात. दुसरें एफिडेविट जे गव्हर्मेंट लँडाक वेगळे, कोमुदाद लँडाक वेगळे, जे 20 पॉयंटाक वेगळे आनी प्रायवेट लँडाक वेगळे. हे एफिडेविट कॉमन मारून दवरात. फॉर्म भरून आत्तां दिवंक वचूं नाकात किंवा आत्तां उरलेल्या डॉक्युमेंटा खातीर वचूं नाकात. उरलेले डॉक्युमेंट तुमकां सांगला तशें MLA ऑफिस कॉर्डिनेट करून बाकीचे कडेन प्रोग्राम लायतले. ताका फुडले 3-4 म्हयने आसा तेन्ना तें करुया. आत्तां गडबड करून जाल्यार जातलें कितें? तुमी सगळेच जर सोमारा उठून जर डेप्युटी कलेक्टर वचत न्ही रे, फोंड्या, मडकय आनी प्रियोळ म्हणून तेंच्या ऑफिसान इतकी गर्दी पडटली तेंकां लास्ट नाका जातलें. म्हणून सांगता, पण म्हजे घरी योजना फुडल्या 6 म्हयन्या भितर तुमकां सगळ्या जाणांक फॉर्म भरून 100% आमची जबाबदारी आसा, आमदार म्हणून ताजी जबाबदारी आसा. सगळ्यांक हे फॉर्म मेळटले, सगळ्यांचे भरतले. त्याती ज्याचे घर गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा ताका घर आनी घरा भोंवतणी 2 मिटर जागा. ओके. इतकीच जागा जी आहा ती मॅक्झिमम 400. ती आयज वचून मात कंपाऊंड वाडोवं नाका ना, नाल्यार आतां म्हाजी 2 मिटराच्या पेक्षा आनी थोडी वाडोवया. 300च जाल्या, आनी एक 100 वाडोवया करच्या. मेळटात फुकट जाल्यार घेवपाक कितें जाल्यार काय म्हणून तशी मेळची ना. सारकी 2च मिटर मार्क करून येवन मेळटली. उरलेले एफिडेविट दिवचे पडटले. उरलेली जागा आपूण सरेंडर करता आनी ही जागा फुकट मेळची ना. कोमुदादीच्याय जागेतली जागा जी आहा ती फुकट मेळची ना. घर आनी घरा भोंवतणी 3 मिटर जागा. सर्कल रेट तेन्ना कितें आसलो तो म्हणजे प्रियोळ मतदारसंघातलो सर्कल रेट नॉट मोर दॅन 100. तो तेन्ना 2000 सालान बीन तो सर्कल रेट 50-60 रुपया कितें तरी आसतलो. 50 रुपया जर आसलो अशें धरून चलात. 300 स्क्वेअर मिटर जागेक 15,000 रुपया जातले. 15,000 रुपया फारीक केल्या उपरांत तुमकां क्लास 1 सनद मेळटली. जमनीचे ओनर तुमी जातले. कोमुदादी खातीर आमी तेजेर 20% पेनल्टी जरी म्हटली जाल्यार आनी एक 10 रुपया चड जावंक शकता. 60 रुपयान जरी जाल्यार 7-18 म्हणजे 18,000 रुपया भरून 300 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट हो तुमचो जातलो. कोमुदादीकार जितके जाण आहा पळय न्ही तांकां तुमी मातशें वचून पांयां पडात. आमदारूय पांयां पडटलो, ताका हांवूय पांयां पडलां. तांकां सांगात केसी घालूं नाकात. 40 वर्सां पयलीं आमच्या जाणट्यांनी घर बांदलां. आमकां सुशेगाद मातशें रावून येता. तांकांय रिक्वेस्ट करात. तेय तुमी केन्ना तरी ह्याच गांवांतले सगळे गांवकार आसात. ती सगळ्या जाणांची तांकां रिक्वेस्ट करपाची गरज आसा. म्हाजें निव्वळ म्हणणें आसा. आनी तांकां सांगात की एकदांच्यो NOC दियात. जे परमनंट आमकां फुकट नाका. पयलीं जरी कितें दिल्लें आसत जाल्यार ती गोश्ट वेगळी. परत आमी तुमचे 100% पयशे भरता. पयशे भरपाची जबाबदारी आमी घेता. आमी तुमचे कडल्यान पयशे घेवन डायरेक्टली त्या कोमुदादीच्या अकावंटाचेर घालता. ती सरकाराच्या तिजोरीचेर आमी ताण घालिना. आनी तो कोमुदादीचो प्लॉट परमनंटली तुमच्या नांवार करून दिता. तिसरें उरले 20 पॉयंट प्रोग्राम. हितून 2 तरेचे आसात. जेका 1975 हे प्लॉट दिल्ले आनी प्लॉट दिता आसतना तांकां फक्त ऑर्डर दिल्ली. तांकां सनद बिनद कांयच दिवनाशिल्ली. 100 स्क्वेअर मिटर जागेक थोड्या जाणांनी ग्रावंड प्लस 2 बीन काडून मेळटलें जाल्यार फॅमिली वाडटा तशें तशें घर वाडलां. आनी त्या खातीर आतां कितें जालें जाल्यार गांवांत तेजेर डेमोलिशन कोण तरी घालता. म्हणजे तुमकां कळपाक जाय म्हूण सांगता, प्रियोळांतले 20 पॉयंटांतलें घर फाल्यां सकाळी पणजेच्यान जरी कोणी केस घातली जाल्यार तें मोडटलें. जाल्यार तुमकां तो पणजेच्यान हांगा कित्याक येयला काय म्हणशात तुमी. कोणीय कोणाचेर केस घालीत जाल्यार हायकोर्ट ऑर्डर पास करूं शकतलो. म्हणून प्रत्येकान आपलें आसलेलें घर जे इररेग्युलर आहा तें रेग्युलर करपा खातीर म्हजे घराच्या अंतर्गत आपल्याक जो फायदो मेळटा तो वन टायम घेवप हो गरजेचो आसा. 20 पॉयंटांतलें घर जेका आमी प्लॉट दिल्लो आनी तोच जर त्या प्लॉटान घर बांदला जाल्यार ताका मॅक्झिमम 5,000 रुपया भरून तो क्लास 1 प्लॉट तेज्या नांवार जातलो. इन केस तेणी प्लॉट दुसऱ्याक विकला, तुजो प्लॉट तुका अलॉट जाल्लो काय तुकाच जाल्लो मरे. हांव तुज्याच नांवार. सपोज प्लॉट जर दुसऱ्याक विकला
आणि दुसरो जर आता त्या प्लॉटान रावता आणि घर त्याच्या नावार आसत जाल्यार तो प्लॉट तेका मेळटलो, दुसऱ्याक, पयल्याक न्हू. जो दुसरो रावता तेका डायरेक्टली प्लॉट तो त्याच्या नावार मेळटलो करून, जेणे करून तो आता रावनी जाल्यार पयलींचो येवन आनी परत झगडोंक नाका म्हणून त्याच्या नावार जातलो. आणि तिसरें आनी म्हत्वाचें, आमी जर कोणाक रिएबिलेट केल्या म्हणजे रस्त्या खातीर आमी कोणाचें घर केन्ना काडलां बीन आसत, प्लॉट दुसरे कडेन दिल्या, फ्लॅट दिला, जाल्यार तेकाय बी तो प्लॉट नावार करून तेका दितले. म्हणजे IDCंतल्याच बाबतींत जातालें, रस्त्याचें तेकोन आसतलें, केन्नाय सरकारान एखाद्याचें घर काडलां आनी तेका दुसरे कडेन जागो दिला, दिवंक ना तेय बी दितले. आनी सगळ्यांत लास्ट, म्हाज्याच जागेर हांवें व्हडलें घर बांदलां म्हणटा, आमची कोमू प्रॉपर्टी आहा, आपूण व्हडलें घर बांदलां, सरकार कोण अडोवपी काय म्हणून बांदलां चडलां, पण तें घर सुद्दां कायदेशीर न्हू. तूं जर तुज्याच जागेन सुद्दां घर बांदलां आसत जाल्यार सरकाराचें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेवचें पडटा, सरकाराक ऑक्युपन्सी भरची पडटा, तेन्नाच तुजें घर कायदेशीर जाता. आणि तशें जर घर बांदलेलें आसत जाल्यार तेंय घर आत्तां कायदेशीर करूंक मेळटा. 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं बांदलेलें घर, हें तेणी घर जें आहा पळय न्ही तें आतां सरकाराचें दुसरो रुका म्हणजे रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन हो फॉर्म भरचो आनी तेणी आपलें घर कायदेशीर करून घेवचें. फाटले फावटी 28,000 सुमार लोकांनी एप्लाय केल्ले, 8 काय 10,000 घरां जाल्ली, पण 20,000 घरां उरलेली बारीक बारीक कारणां खातीर ती घरां आतां तेंच्यांनी परत डेप्युटी कलेक्टराक एप्रोच करचो, तांच्या कडल्यान त्याच फॉर्माचेर जातलें. पयलीं कोणाचें जर घातलेलें एप्लिकेशन आसत जाल्यार आनी घालूंक ना आसत जाल्यार 28 फेब्रुवारीच्या पयलींचें एप्लिकेशन आतां घालचें. आतांय तेंचें घर जें आसा हें कायदेशीर जातलें. आनी हें सगळें करता आसतना आमी खंयसरूच फायन घेयना. कायदेशीर घर बांदपाक जो खर्च जाता आनी परत गव्हर्मेंट लँड आनी कोमुदिदाद लँड हेंचेर आसलेल्यांक जागो दिलो म्हणजे सोंपलें न्ही आं. तुमकां जागो जर 30,000 रुपयांक पडलो जाल्यार तुमचें घर कायदेशीर करपाक तुमी रुखाच्या अंतर्गत दुसरो फॉर्म भरपाक जाय, ताका आमी रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन म्हणटा, तो फॉर्म भरपाक जाय. आनी तेजे परत आसा तशी तेजी जी फीस आसा ती फीस भरूंक जायी. हांव कित्याक सांगता, प्रियोळ मतदारसंघान जर रेग्युलर घर बांदपाक गेलो जाल्यार कोणायकू एक 60-70 हजार रुपया कदाचित खर्च येतलो धाकटें घर बांदलें मॅक्झिमम. ओके, म्हणजे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स काडपाक आनी कितें, वयल्यान ताका खटपटी खूब आसल्यो, तेजे तकलेक ताप खूब आसलो, खंयच्या फॉरेस्टान चल, सनद घे, डेप्युटी कलेक्टराडे चल, तें बांदपाक आनी ताका करपाकूच 6 म्हयने लागताले परमिशनां घेवपाक. बट तुमी हे सगळ्यो कटकटी तुमच्यो काडून तुमी घर बांदलां, बट तितके रेग्युलरायज करपाक पयशे जे आहा पळय न्ही तितके भरपाकूच जाय, फुकट सोडचें ना. हांव सांगता, फायन घेयना पण आमी फुकट सोडचें ना, जेणे करून तुमी रावतें घर हें कायमचें कायदेशीर जातलें, ताका केन्नाच नोटीस येवची ना. ओके. दुसरी गजाल, तुमकां जर त्या घर रिपेर करून परत बांदूंक जाय, हावजींग लोन तुमकां इजिली एवेलेबल जातलें. आनी तिसरी गजाल, ताज्या खातीर तुमचे तकलेक ताप केन्ना उरचो ना. आनी आमी जें म्हणटा, फुडल्या जनरेशना खातीर तें घर जें उरपाक जाय तें घर हें फुडल्या जनरेशना खातीर तें घर उरतलें. अशें म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत आमी म्हणटा तशी प्रायवेट लँड आसतली, गव्हर्मेंट लँड आसतलें, कोमुदिदाद लँड आसतलें, 20 पॉयंट प्रोग्राम आसतलें. आतां तुमी हितूंतलो आनी एकूच प्रश्न तुमच्या तकलेन उरला आसतलो, तोय हांवूच सांगता पयलींच. 1972च्या पयलींची भाटकाराच्या जागेर आसलेली घरां जाली, विदावट मुनकारियल ऑर्डर तें घर तुमचें कायदेशीर जालें. बट तेज्या उपरांत बांदलेली घरां कितें हो थोड्या जाणांक 1972च्या पयलीं सगळ्या जागेंतलीं घरां कायदेशीर जातलीं. हांव परत एकदां सांगूंक जाय म्हणून सांगता. बट ताज्या उपरांत जर घर बांदलेलें आसत जाल्यार तो तुमचो आनी भाटकाराचो विशय आहा. कारण मुनकारियल रायटाच्या पयलींचें घर कायदेशीर केलां, 72च्या पयलीं आशिल्लें तें घर सुद्दां तुमी जर तांच्या कडेन कितें ती सेटलमेंट जावन जर केलें आसत जाल्यार तें इजिली आत्तां जावंक शकता आनी कायदेशीर जावपाक शकता. तें दुसरें घर आमी जाका म्हणटा, म्हणजे आपलें एक घर आसलें आपूण सायडीक दुसरें बांदलें, तर दुसऱ्या घराचो विचार तो तुमी विचार करपाचो. बट तेंय घर तुमी जर तेच्या कडेन सेटलमेंट करून तेजी जर हें मेळयलें आसत जाल्यार तें सुद्दां घर कायदेशीर करून घेवपाची संद तुमच्या मुखार आसा. गोंयांतली 100% घरां ही कायदेशीर जावची हो आमचो प्रयत्न आसा. म्हणून आमी म्हटलां 28 फेब्रुवारी 2014 ही ताका कट ऑफ डेट दवरल्या. जे आमचेर आरोप करतात की सगळीं भायल्यांची घरां म्हणजे परत प्रेस घेवन बी सगळें मुळात ना. हांव त्या खातीर मुद्दामून सांगलें, आमी जी घरां कायदेशीर करपाक सोदता ते म्हज्या समोर आसलेले म्हजे सगळे गोंयकार आसात, सगळे प्रियोळ मतदारसंघातले लोक आसात जे पयलीं पासून पारंपारीक रित्या आपलें घर आनी नवीन बांदलेलें घर हें कायदेशीर करपा खातीर, हय कदाचित तेन्ना कदाचित तितके पयशे नासले तें घर बांदता आसतना परमिशन घेवपाक, तितके पयशे नाशिल्ले तो प्लॉट विकत घेवपाक, म्हणून कशें तरी आपूण तें घर बांदलां. पण त्या घरांत कायमचो सुशेगाद जर रावपाक जाय आसत, कसलोच मनस्ताप न जाता रावपाक जाय आसत, म्हणून
म्हजे घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत आमकां सगळीं घरां ही कायदेशीर करपाक जाय. येता त्या 6 म्हयन्या भितर तुमचे सगळ्यांचे फॉर्म फिलअप करून सगळें करपाचें जबाबदारी जसो आमदार डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार हांच्या सगळ्यांच्या ऑफिसा कडल्यान तुमची पंचायत वायज हाजे शेड्यूल दवरून फुडल्या 6 म्हयन्यांनी तेजो कार्यक्रम लागतलो आनी ह्या कार्यक्रमाच्या नुसार फॉर्म भरतले. फुडल्या 6 म्हयन्यांत तुमच्यो सनदी दिवपाक कोणाची रेग्युलरायज अनऑथरायज कन्स्ट्रक्शन आसतलें 20 पॉयंट आसतलें त्या पंचायतींनी वेळ पडल्यार ते कार्यक्रम घेवन त्यो सनदी त्यो तुमकां सगळ्यांक मेळटल्यो. पण एक गजाल लक्षात दवरात, ज्यांच्यांनी विरोध केला तो याद दवरात. ज्यांच्यांनी तुमची घरां ही सारको करता आसतना आमकां ज्यो गाडी सोडल्यो हांव कित्याक सांगता, कारण हेंकां ही घरां केन्नाच रेग्युलरायज केल्ली नाका. तांकां टांगती तलवार तुमच्या तकलेर दवरलेली जाय आसली. कायम म्हणजे आमी जर म्हणटा की टांगती तलवार तांकां जाय तेन्ना मतां मारा नाजाल्यार हें कर घर मोडटलो, मतां मारा नाजाल्यार घर मोडटलो हें सांगपाची सुरवात हेंची वृत्ती आसा. ओके, ही वृत्ती हेंची बंद जावपाक जाय. आमकां सामान्य मनशाचें घर हें जें आहा हें ताजें कायमचें त्याचें जावचें आनी जें आमी प्रत्येक जण जें स्वप्न पळयता म्हजें घर हें म्हजें कायदेशीर घर आसा आनी तें म्हजें जावचें म्हणून ही योजना म्हजें घर ही योजना तुमच्या मुखार हाडल्या. ही योजना तुमी सगळ्या पर्यंत 100% पावतले हाजें हांव हें करता आनी म्हाका खात्री आसा की प्रियोळ मतदारसंघातले एप्लाय केल्ल्या पैकी एक सुद्दां घर हें बेकायदेशीर उरचें ना. जितके लोक जे एप्लाय करता त्या सगळ्या जाणांक कायदेशीर तेज्या प्रमाणे तांकां फॉर्म भरून घेतल्या उपरांत त्यो सर्टिफिकेट दिवपा खातीर आमदारा सहीत सगळे कार्यकर्ते जे आसा हे सगळे काणी आमचे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स सगळे कामाक लागून सगळ्यांच्यो सर्टिफिकेट तेंच्या पर्यंत पावतल्यो हेजी हांव खात्री दिता. पण तुमचो सगळ्यांचो मोग हो म्हजेरूय असोच आसुनी आमदाराचेरूय तुमचो आसुनी. आसतलो काय ना? आसतलो जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की भारत माता की. खूप खूप धन्यवाद. मुख्यमंत्र्यांच्या हातींतल्यान दर एका श्रेणीतले 5 लाभार्थ्यांक फॉर्म तसेच प्रमाणपत्र भेटयतात. पयले सुवातेर संतोष पांडुरंग गावडे रावपी भोमा हाचो असो अर्ज आसा तो 1972 पूर्व प्रमाणपत्र अर्ज. संतोष पांडुरंग गावडे. दुसरी सुवातेर सदानंद गावडे राहणारा गाळवाडा प्रियोळ. तिसरी सुवातेर राजेंद्र शांबा गावडे राहणारा केरी मास्तर पुकारयो. सदानंद गावडे हाचे घर 1972 पूर्व प्रमाणपत्र. राजेंद्र गावडे केरी अनधिकृत बांधकाम कायद्यान नियमित करणे. पुढील सुवातेर गोपीनाथ होंडू खेडेकर प्रियोळ 20 कलमी कार्यक्रम अंतर्गत बांधकाम कायद्यान नियमित करपाचो अर्ज. 20 कलमी कार्यक्रम अंतर्गत बांधकाम कायद्यात नियमित करपाचो अर्ज. आणि त्याच्या पुढील सुवातेर आसा गणपत शंकर सतरकर झरीवाडा प्रियोळ. गणपत शंकर सतरकर झरीवाडा प्रियोळ कोमनताल जागेवरील बांधकाम नियमित करण्याचा अर्ज. सरते शेवटी कार्यावळीचे उपकाराचे